बिरेस्तारा सांजवेळार कोरगांवच्या पेटेच्या वाड्यार कोरगांवची बायलां हळदी कुंकमाक वयतालीं। वाटेर दोग जाणांनी एके बायलेचें मंगळसूत्र चोरपाचो यत्न केलो। ह्या वाठारांतले चोरयेचें हें तिसरें प्रकरण। पेडणेचे पुलीस कासवाच्या गतीन कामां करतात। तांचे कडेन गाडी ना खंय, तांकां गाडी दियात, फुर्योज जाल्ल्या पेडणेकारांनी मागला। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। हांव आतां ज्या जाग्यार आसा तो पेटीचो वाडा म्हणटा तो सारको निर्जन असो जागो आसा आनी आयज हांगासर एक व्हडलो इन्सिडंट घडलेलो आसा की हळदी कुंकवाक जी बायलां वयतालीं तांकां मदींच दोग जाणांनी कोणी तरी आडोवन तेंचें मंगळसूत्र मारलें। आमचें सरकार पुलीस स्टेशनाच्या फुडें पुलीस स्टेशनां उगडीत आसा आनी नवी नवी पुलीस स्टेशनां उगडीत आसा आनी पळोवंक गेल्यार एकाय पुलीस स्टेशनाचेर तांकां गाडी म्हणटा ती ना आनी पुलीस स्टेशनां उगडीत आसा। सीएमान खरें लक्ष घालपाची गरज आसा। फक्त पुलीस स्टेशनां उबारली म्हणून जायना, तांकां मॅन पावर नाजाल्यार जी इक्विपमेंट्स कांयच ना। इवन तेंचे कडेन गाडी ना ती ना, इवन तेंचे कडेन बॅटरी सुद्दां ना। 5 कंप्लेंट केल्या आनी पुलीस आमचे पावले 7 खंय। हांगासरलो थळावो लोक सगळो सांगता की 7 पावले आनी 7 पावले आसतना आतां काळोख जाल्लो आसा आनी हो जागो सारको डेंजर जागो जाल्लो आसा आनी आतां ते सकयल खंयच्यान तरी पळोवन गेल्लेले आसा। मोबायल तेंचो मेळ्ळलो आसा, तो मोबायल तेंचो पुलिसां कडेन दिल्लो आसा। दुसरें म्हणजे तेचे चप्पल उरलेले आसा, ते चप्पल हांगासरच दवरून पुलीस गेल्लेले आसा। म्हाका दिसता परत तेंच्यांनी येवन ते घालचे आनी परत पळचे अशें म्हाका दिसता। ती पुलिसांनी तांकां एक वाट दवरलेली आसा। आतां लोकांचें अशें म्हणणें आसा की इन्वेस्टिगेशन करता, पूण कितें इन्वेस्टिगेशन करता ते लोकांनी सांगलेलें आसा। तुमी पळोवंक शकता गाडी ना, टॉर्च ना, पंचनामो खंय ते करतले। आतां पंचनामो केला जाल्यार देव जाणा, पण चप्पल थंयच आसा। आनी दुसरें म्हटल्यार पुलीस आतां येवन तांकां जेची जी मंगळसूत्र व्हेलां तेचे मात्र हें करपाक मेडिकल करपाक मात्र तांकां घेवन गेले। इन्सिडंट कितें जालो गोडगेबाब? इन्सिडंट तुमच्या घरा कडेन आनी एक असो रिपोर्टेड जाल्लो साधारण 1 म्हयनो जालो। ते स्क्रॅपवाले गाडी घेऊन फिरतात ना, खूप दीस जाले, म्हणजे पहिलीपासून येतात ते। आज जवळजवळ आता 20 वर्ष आले ते येतात। ते थंय आमच्या घरा कडेन थंय रावले आनी मातशे फुडें सरले, ते स्पीड ब्रेकर आसा तेच्या थंय पावतकच एक एक्टिवा घेवन कोण तरी तेंच्या फुडें आडवी घातली आनी आपण पुलीस म्हणून हाडले। आपण पुलीस तुमची कागदां चेक करूंक जाय म्हणून आनी कागदां चेक करच्या हेणे तेणी तेच्या बोल्सान हात घातलो, तेच्या बोल्सान 28,000 रुपया आसले, ते काडून घेतले आनी आपल्या बोल्सान घातले। ताका सांगलें कागद दी म्हणून आनी ताकाय फाटल्यान बसयलो आनी घेवन गेलो पंचायतीन या म्हणून। पंचायतीन तुका येवचें पडटलें म्हणून। आतां पुलीस म्हणून सांगून त्या पंचायतीन कितें व्हर आसलो खबर ना म्हाका। ते सायडीन कोरगांवांत तिट्यार पावतकच ते स्क्रॅपवाले फिरतात न्हय, तांकां खबर आहा पंचायत खंय आसता आनी ते हरमलच्या सायडीन वचपाक लागतकच तो म्हणालो साहेब पंचायत ह्या बाजूला राहिली, इकडे कुठे जाता म्हणून ते सायडीन गेलो हरमलच्या सायडीन, ताका देंवयलो फाटल्यान आनी तेणी आपले पयशे मागता तूं मारतलो म्हणालो आनी गेलो तो पळो। तो स्क्रॅपवालो मागीर थंयच्यान मोटरसायकल करून आपल्या गाडये कडेन आयलो। आमी ताका सल्लो दिलो पुलीस स्टेशनार चल आनी कंप्लेंट दी म्हणून। तो कंप्लेंट दिवपाक गेलो जाल्यार थंय पुलीस स्टेशनार ताका सांगलें तूं CCTV फुटेज घेवन ये म्हणून। कोणा कडल्यान आतां कोणा कडल्यान ती कशी कळटली? ताका सांगलें CCTV फुटेज हाड, नाल्यार तूं नंबर नोट करूंक ना, कित्याक तुका नंबर नोट करूंक कळनासलो असले असले सांगलें। ताका मातसो हें केलो कित्याक तो भायलो महाराष्ट्रीयन खंयचो, धांवडावन दिलो। पयशे गेले आनी तेची कंप्लेंटय ना फुडें, ताका लेखी काय दिवंक ना, तेची कंप्लेंट बरोवन दिवंक ना, ते नुस्तें तोंडी हें केलें आनी धांवडावन दिलो। उतांक जाला अशें म्हणून सारटीक रावले आनी फट करून येवन तेचेर हें घातलो आणि हिले ते पयशे रे ते बाबी चालान ती अशी सामकी गजाली करीत बिंदास वचत चालान जालान हळदी कुंकमा हळदी गाडा घे ते जावन ते सुशा ते कोण आतां मुतांक रावलेत न्हू अशें तेंचे आले आणि हिले ते पयशे ते हात खोजा धरले तेणी खोजला घोट धरले रे। तू फुडें नासलो? घोट धरल्यान ते पाहिले त्याच्या लोवचे पाहिले घोट धरला आणि त्याच्यामुळे तो धावांक लागला, तो स्वरूपाक गेला असा घोट धरपाक सांभाळून त्याका घोट धर त्याच्या असा कॉलरीक सुद्धा घोट धरल्या तरी शरी तुम्ही पंच न्ही ह्या वाठारान? कितें कितें जाला? हे हांगासर आयज ही म्हाका दिसता 3री चोरी जाल्या हांगासर।
आणि तिसरी चोरी ही तिसरी चोरी आता मंगळवार. पहिली चोरी जाली आमच्या चारी वाड्यार म्हणजे हाका 2 महिने झाले. हा. तपासत्या चारी हेचे सगळे दागिने व्हेल्ले आसा. हा. तिने कंप्लेंट दिली आणि त्या कंप्लेंटी उपरांत जवळजवळ 8 दिसांनी तेजी म्हाका दिसता केस रजिस्टर केल्या. तेपर्यंत ही केस काय रजिस्टर करूंक नासली. जर सगळे त्याचे दागिने व्हेल्ले आहा ते वचून थंय पुलीस स्टेशनार येता. सुद्धा म्हणून कितें तरी याची दक्षता घेवंक जाय आणि हे पुलीस म्हणजे हे आमचे आता म्हणजे आमकां जे पाठी राखे म्हणून आता ते तेंच्यांनी कितें तरी करूंक जाय न्हू. मोबाईल मेळाचो तेंचो ते घे. तो मोबाईल खंय मेळ्ळो तेचो मेळ्ळो मोबाईल हांगा धांवताले खंय धांवन गेले ते खाला गेले अशे गेले ते शेतात गेले त्या चिखलात धावले आम्ही सगळे फाटल्यान. आता एक तुका मरे माझी एक रिक्वेस्ट आहा पेडणे पुलीस स्टेशनाक एक बरी गाडी तरी दिवची. 5:30 हे जाला घटना जाल्यार आमकां हो पुलीस आयला तांकां आमचे कडेन गाडी नसली म्हणून लेट लागला. 7 पावले ते तोपर्यंत गेले न्हय. कितें मेळ्ळा बी काय मेळोंक पण अशें म्हणटा की चालू आहा मेडिकलाक वचोंक ना अजून. मेडिकल अजून कंप्लेंट चालू आहा. मोबाईल मेळ्ळा तेंचो अशें म्हणणें आहा तेंचें. चालू आहा इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. पयली कंप्लेंट घेता. मुतून गेले दिसता म्हणून आमकां पळयलें ते अशें जालें सकल आनी आमी चलता 2 जाणां अशीं आनी ते आमच्या फाटल्यान आसा. पयलीं एकीची मारूंक लागले पण आमी तांच्या फाटल्यान 2 जाणां धांवली आनी इतल्यान तो थंयच्यान सकयलसून वयर येतालो म्हणजे बाबा चल म्हणून तुज्या माचो मणी मारला आनी सकयलच्यान थंयच्यान धांवले ते. कितले जाण? 2 जाण आसले. 2 जाण आशिल्ले. काडटा आसतना कितें केला? असो हात मारलो म्हणजे हय गळ्यार हय मारलो हय हात मारलो तो ओढला त्याने. एक पेड माझ्याकडे हातीत मी घट धरली तर एक गावलो माझ्याकडे. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकर, समृता खणगांवकर आनी संगीता ओली.